इश्टानो गोयचे DGP अलोक कुमार हांच्या म्हणण्या प्रमाण गोंयांत क्रायम रेट बी कांय वाडूना. गोंयांत फाटले जर कांय वर्सां पळयलीं आनी आतांची वर्स म्हणजे जे चालू काळ पळयलो जाल्यार क्रायम रेट कांयच वाडूना. मिडियान खंय किंवा सोशल मिडियान एक तयार केल्ले हो सगळो एक एक हें चित्र आसा. प्रत्यक्षांत गोंयांत क्रायम कमी जाल्या आनी वाडूंक तर अजिबात ना अशें तांचें म्हणणें. तांणी स्पश्ट हेचेर आपलो स्टेटमेंट दिला. पूण समजा जर तशें ना, एक वेळ ते जें कितें म्हणटा तें एक प्रसंगी मान्य केलें जाल्यार 2 डेकॉयटी हालींचे हालीं पडल्यो. एक मोठो गोळीबार जालो, तातूंत 2 जाण जखमी जाले. दिसपट्टी खंय ना खंय चोरयो जाता, दिसपट्टी खंय ना खंय मारामारी जाता, पर्यटकांचेर हल्ले जाता किंवा पर्यटक बाकीच्यांचेर हल्ले करता, लोकांचेर थळाव्यांचेर हल्ले करता. बाउन्सर्स हे लोकांक मारपाक लागल्या आनी ह्यो बाकीचे सगळे जे क्रिमिनल एक्टिविटीज आसा, गँग वॉर जाता. हे कोण करता? जर कांयच क्रायम जायना जाल्यार हे क्रायम कोण करता आनी कशें जाता? ताका कितें मागीर ताका नांव कितें दिवपाचें? असो प्रश्न आतां लोकांक पडपाक लागला. गोंयांत क्रायम जाता, गोंयांत खरें जाल्यार गोंयांत क्रायम आसा, वाडल्या काय ना हें गोंयच्या जनतेन सांगपाक जाय, गोंयच्या लोकांनी सांगपाक जाय. तो DGP स्टॅटिस्टीक दिवन जेन्ना हे अशे तरेचे स्वताक डिफेंड करता, म्हाका दिसता खंय ना खंय एक हाच्या लोकांच्या गळी म्हणटा त्या गळ्यांतल्यान तें सकयल देंवना. हे स्टेटमेंट जेन्ना घडणुको दोळ्या मुखार लोकांच्या जाता तेन्ना लोक हें मानचे ना. लोक हे शांतता प्रिय गोंयकार, पण तांकां सद्या हे क्रायम एक्टिविटी ज्यो वाडल्या ताची धग तांकां दिसपट्टी खंय ना खंय बसपाक लागल्या. अपघात इतले वाडटा आनी ते खुबशे रेकलेस आनी रॅश ड्रायविंगाक आनी मस्ती खातीर हे अपघात खुबशे जावपाक लागल्या. गाडयो परतता, मेळत तश्यो गाडयो चलयता, गाडयेंतल्यान चालू गाडयेंतल्यान ट्युरिस्ट वयर उबे रावता, सायडीच्या दारांतल्यान भायर येता. हे सगळे प्रकार हे गोंयांत रस्त्यांचेर इतले उघडपणान केन्ना दिसनाशिल्ले. ते आतां खंय ना खंय दिश्टी पडटा. DGP मात गोंयांत क्रायम ना म्हणटा, वाडूना म्हणटा आनी गोंय सगळें शांत पद्दतीन चल्लां अशें तांचें म्हणणें आसा. लोकांक मात खूब लोकांच्या मनांत प्रश्न आसा की जर हें क्रायम न्ही जाल्यार क्रायम कितें?